आचार्याचेर वयर हांव कांय उलोवंक शकना. तेणेन आपणाचें मत घातलां, तेजे वयर म्हाज्यान कांयच उलोवंक जायना. आतां जर तर तो आपणाच्या टॅम्पलान उलयला जाल्यार तें मदें कितें घेवंक जाय. फाल्यां चर्चीन खूब उलयतले, परतून तेंच जातलें. पूण जेन्ना ते आतां हो तांचो स्टेटमेंट जो आसलो तो खंय दुसऱ्या गांवांत खंय तरी जालो बिचोले वगैरे. जेन्ना ते कलंगुटान येतात, कलंगुटान जेन्ना प्रोग्राम तेंचो आसता तो तेंचें प्रवचन जेन्ना आसता त्या प्रवचनान केन्ना तेंच्यांनी असो शब्द काडूंक ना. हेचें कारण कितें? केन्नाच काडूंक ना. कित्याक तो जाणा आसलो कलंगूट कितें तें. कलंगूट बरें. जर तो तेणें थिंचर म्हटलां आपणाचेर, फुडें ताका एग्जाम्पल दिलें आसतलें. डजंट मेक्स एनी डिफरन्स. अशें कितें आसा की जे तेंच्यांनी पळयलां की कलंगूट हे थायलंड तांकां दिसलें, अशें कलंगूट खरेंच थायलंड हें आसा? तें आतां ताका विचारपाचें, आमकां कांयच विचारपाचें ना. जेन्ना सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना आमी बगर पळय एवरी सिजन जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना पळयता की कलंगुटाचें जें नांव आसा तें खंय तरी बदनाम जायत आसा. हेजो नेमकें कारण कितें? फक्त कलंगुटाचें नांव? कोण उठ सूट फकत कलंगूट पळयता. आयज तुका हांव म्हणटा, आयज 15 दीस जाले फकत कलंगूटचीच न्यूज येता. आनी गोंयांत कांयच ना, फकत कलंगूटच आसा. हें अशें कित्या खातीर? आयज सगळे येता, पड बसता कलंगूट आनी वयता. आनी वयल्यान मागीर थंय पावोन मागीर कलंगूट हे आनी कलंगूट तें म्हणून. काल हांवें शोले तशेंच सांगलें. जर तर तुका कोण एकलो मनीस त्रास करता थंयचो जाल्यार कलंगूट एग्जाम्पल कित्याक दिता तुमी? कालूय तशीच कलंगूट चोलकारांनी कलंगूटचें नांव बदनाम केलां. आमी ताका कितें केलां? जर तर तुका कोणें त्रास केला न्हू ताका तेजेर फार मार बरें. आमचेर कुंगडकराचेर कित्याक फार मारता? तुमचे वद्दो लोक हांगा कलंगूटान येवन बिजनेस करता, तेन्ना कांय ना? जेन्ना जसो हांवें म्हाजो पयलो प्रश्न आसलो की कलंगुटाचें नांव बदनाम जायत आसा एवरी टायम. आमी पयल्यासर फाटल्या दिसांनी हायकोर्टाची जी ऑर्डर आसली तेचेर काही जे डान्स बार वगैरे जे क्लब जाल्ले ते बंद जाल्ले. बंद जाल्ल्या कारणान अशें आयकूंक येयला आमकां की तो बिझनस बंद जाला, आतां स्पा आनी सलुनान हो बिझनस जो आसा कन्वर्ट जाल्लो आसा, थंय बिझनस स्टार्ट जाला. एक सद्या कित पर्यंत खरें? कोण सांगता? कित पर्यंत खरें? हां, तें तुमकां कोण सांगता? म्हाज्या स्पान सलुनाक दिला ते आनी स्पाक दिला, ते लायसन्स तितलेंच चलता न्हू. पूण अशें कितें बेकायदेशीर चलता तितून अशें दिसता तें तुमकां? आमी नको, आमी कशें जाणातले? आमी वयता तितून, आमी लायसन्स दिता जालें. जेन्ना आमी वयता तेन्ना आमी पळयता न्हू, तेन्ना लायसन्स दिता आसतना ती सारकी आसता. मागीर आतां रातचें कितें जाता तें आमी कशें वयतले? हांव तुमकां आदींच पासून सांगलां, म्हाका कोण बॉडीगार्ड दिता, म्हाका कितें पर्सनल PSO आहा, हांव वयता रातचो. म्हाका कांयच ना, म्हाका प्रोटेक्शन कितें आसतलें एज अ सरपंच? आमी हें गोवोरमेंटाक आनी तुमकांय तुमचे मध्यांतल्यान गोवोरमेंटाकूय सांगूंक सोदता, बाबा तुमी सरपंचाक अशें कोस्टल बेल्टाक अशें तुमी MLAक दिता तशें सरपंचाक दिया. मागीर आमी पळोवया तुमी कितें एक्शन घेता तें. आमी डान्स बाराचो जेन्ना हांवें प्रश्न काडलो तेन्ना परत आयकूंक येयला की आतां खंय तरी ही जी डान्स बारां जी आसा 11 बंद जाल्ली आसा, तेच्या बदली आतां खंय तरी आनी नेवी दोन डान्स बारां एक उमट्या येवपाच्या मार्गाचेर आहा म्हणून. येवपाचें आसा हय, हें तुमी येवंक ना न्हू. कित्याक बेश्टे उलयता तुमी आदीं फुडें? ऑलरेडी कितें पळय जे कितें कोण थोडे आहा मरे, आमी सगळे ते खरेंच ते कलंगुटाकार लोक झगडटा म्हणून. हांगासर तेंचें कितें जालां मन की तांकां ते एटॅक करता. येवपाचें आसा, येवंक ना न्हू. आदीं शिता फुडें मीठ कित्याक आमी खाता? पूण सद्या येवपाची येयलेली आसा. पण तुमी जाणा तें बंटी, तूं जाणा, हांव नको. कलंगूटचो चेहरो सद्या कसो दिसाचो कसो रातचो कसो वेगळो आसा? आमचें कलंगूट बरें आसा, सदांच बरें आसा. जसो दिसाचो चेहरो आसा कलंगुटाचो तसोच रातचो चेहरो आसा. तुमी हे कोण आहा न्हू ते चेहरो आमचो पिड्यार करूंक सोदता. तें तुका सांगलें 15 दीस जाले फकत न्यूज येता कलंगूटची. आमी कलंगूटकारांनी तुमकां कितें वायट केलां? तुमचे A to Z तुमी लोक कलंगूटान येवन बिझनेस करता. एवरीथींग A to Z म्हणजे कितें आहा? आतां तूं टॅक्सी दवर, मोटरसायकल दवर आनी शॉपां चलयता, ते तुमी कलंगुटान येवन बिझनेस करता मरे. आनी मागीर तुमी रातचे घरा वयता पयशे कलंगूटचे तुमी बिझनेस करून. तेन्ना तुमकां खबर आसना बाबा कलंगूट बरें म्हणून, आनी वयल्यान चेहरो घालता कलंगूट इज हें म्हणून बरें न्हू म्हणून. हांव कालचे आय वॉज बीच सरप्रायज कलंगूटचें नांव बदनाम करपाक. तुमी येयात कलंगूट बिचार आनी पळयात मरे कलंगूट कितली क्लीन आहा ती. हांव तुका सांगता, आय एम स्पेंडींग अबावट
26 lakhs मोडटा म्हयन्याक टू कीप कलांगूट क्लीन. आनी तो कोण भायलो कोण सांगता आमकां कोण शिवलचो की कलांगूट इज नॉट क्लीन म्हणून. हेजे वयर तूं तेणें म्हाजेशी 1 to 1 डिबेटाक घेवन तुका तरी प्रॉब्लम आहा एक्स मनशा लागीं तेजेशीन झगड. कलांगूट हेजेर हें करूं नाका तुमी. आमी जाणा आमी कलांगूट कितें भाशेन करता तें. आयज तूं कलांगूट सर्कल आशिल्लें आमी कितले नितोवण केल्या भितर सरता आसतना. आयज आमी हेल्थ सेंटर घातल्या पंचायत लेवलाचेर. कितली तशी 4-5 ट्रक घेतल्या. बिचार वचून आमी ट्रॅक्टर घेतला सगळे शेकाचे मेव काडपाक. आनी हे सांगता की आमचे कलांगूट नितोवना म्हणून. तुमी कलांगूटचे खाता आनी कलांगूटचेच हे करता तुमी नांव बदनाम करता. सारकें न्हू. फाटल्या दिसांनी तुमी सांगलेले कलंगूटान जे बोर्ड्स येता कित्याक एक ट्युरिस्ट येयलो आमी जेन्ना पयलींचो चेहरो कलंगूटाचो आनी आतांचो चेहरो जर पळयत जाल्यार खंय तरी आमकां दिसता की खंय तरी आंध्राक बीन येयलेले अशें. तेजें नेमकें कारण म्हणजे जे बोर्ड होर्डिंग्स फाटल्या दिसांनी जे व्हडले व्हडले मारतले तेजेर सद्या कशें आहा. आमी काडटात. वी हॅव टेकन परमिशन फ्रॉम द कलेक्टर टू रिमूव द बोर्ड्स आनी आतां आमी नोटीस घातलेली हांगा. आमी नोटीस घालून ते आतां बोर्ड्स काडटा जे कितें ओवर सायज आहा ते. आनी कोणाक सायज आहा ती आमी 500 rupees पर स्क्वेअर मिटर पर मंथ ही चार्जीस घातलेली आसा एज पर द गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन. शेवटचो प्रश्न जशें हांवें म्हटलें डान्स बार वगैरे बंद जाले आसा. जे टावट्स जळी मळी सगळी कलंगूट बागा टू कलंगूटान भोंवताले रातचे ते आतां खंय तरी आमकां दिसाचे दिसण्याक येता आनी रातचे कमी जाले. हे कित पर्यंत खरें. पळय हे तूं म्हणटाय. आतां हांव कांय म्हणना कित्याक म्हाका कांयच दिश्टी पडना. इनफॅक्ट आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आहा आनी आमी PIक लेटर केल्लें आसा ह्या दिसांनी की टू रावंड अप द टावट्स. आतां कसले टावट्स आहा ते म्हाका कांय कळना. तुज्या बरोबर एकलो फ्रेंड भोंवता जाल्यार तो टावट जाता. तो कोण गेस्टाशीन उलयता जाल्यार तर जावंक शकना न्हू. आमी आतां खूब जाणां पळयता टावट्स. देर आर डिफरंट टायप ऑफ टावट्स. सो आमी सगळ्यांक रावंड अप करता. आमी एक लेटर पासून बरयलेली आसा तुका जाय जाल्यार दाखयता आमी. आनी म्हाका PIन हांव नासलो हांगासर 2-4 दीस पूण तो PI म्हाका सांगतालो बाबा केन्ना या रे बाय म्हणून. सो आमी म्हणलें ह्या दिसांनी आमचें करपाचें आहा तें सगळें काम. सद्या टावट्स कमी जाल्ले आहा. खूब खूब कमी जाले. विथ द हायकोर्ट डायरेक्शन खूब बंद जाल्लें आसा. सो जशें पयलो प्रश्न म्हाजो आसलो की कलंगूट सद्या कशें आहा. हांवें तुका एक सांगो ट्युरिजम आसतना सगल्यो वस्तू येता. इट्स अ पॅकेज कशी येता. रायट. इट डिपेंड्स अपॉन हाव यू एक्ट. आतां जर तर 5 वर्सांनी तुमी एक्ट करूंक ना आनी म्हाका सांगताय तूं एका वर्सान एक्ट करूं. इट टेक्स टायम. सो वी आर डुईंग इट. इट इज नॉट दॅट विदीन अ डे वी कॅन डू इट. फॉर अ स्मॉल मॅटर हांव तुका एक नोटीस धाडटा घर मोडपाक. तुजें तो लॉट ऑफ प्रोसिजर जाय. तुका नोटीस धाडूंक जाय पयलीं सायड इन्स्पेक्शन करूंक जाय मागीर मिटिंगेन घालूंक जाय ताजो रिप्लाय येवंक जाय. ताका पर्सनल हियरींग जावंक जाय. परतून ताका लेटर धाडूंक जाय मागीर परतून BDOक धाडूंक जाय. मागीर BDO मागीर कलेक्टराक धाडटा. कलेक्टर मागीर आमकां दिता. सो इट्स अ प्रोसिजर.